गुड आफ्टरनून. गोवा रिपब्लीक 24 तास. आमी आतां फोंड्या महालान आसा आनी तुमी जाणा आसतले इलेक्शनाक जोर चडला. बायपायल इलेक्शन फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आमी एक एक्सक्लुजीव घेता आमचे गोवा रिपब्लिका तर्फे. आमच्या फुडें आसा तो आमच्या फोंडाचो काँग्रेस प्रदेशाचो फोंडा ब्लॉक प्रेजिडेंट श्री विलियम मागियर आसा आनी आमी तेजी आयज बारीक हे घेता एक्सक्लुजीव इलेक्शनाच्या संदर्भात. आगेर बाप, आयचे इलेक्शन कशें पळयता तुमी? इलेक्शन आसा बरें की आसा. आमकां कितें जाता, आमकां आतां एक आमचो कॅन्डिडेट आसा केतन भाटीकर, जो एक बरो ग्रावंड लेवल बरो आसा तेजो. तो रिसंटली आमचे पार्टीन इंडक्ट जाला. सो अशें भोंवता आसतना आमी पळयता की बायपोल आहा आनी फाटल्या काळान खुबशीं आसलें. सो आमकां रिस्पॉन्स खूब बरो मेळटा आनी आमी दिसता आमकां आमी सीट जिखतले. एक्चुली हो आमचो काँग्रेसीचो सीट, कितले वर्सां हो काँग्रेस सीट जाला. सो कांय कारणांक लागून तो स्पीड जावन तो BJPच्या हातीन गेल्लो. पूण ह्या फावटी आमी आमचो ब्लॉक फूल तयार आहा आनी तो परत आमी रिटर्न करतले. रिस्पॉन्स आहा आमचो. आतां कितले दीस जाले आतां तुमी प्रचार कार्य चालू आसा तुमचें? आमचो एक्चुअली 3 वीक जाले आमी प्रचार करता. जे 24 तारखेच्यान इंडक्शन जाल्लें न्यू कॅन्डिडेटाचें, तेन्नाच्यान आमी घरा घरा प्रचार करता. सो आमचो पयलो रावंड ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आतां आमची सेकंड रावंडाच्या तयारीन आसा आमी. सो आमी घरा घरा प्रचार फूल केल्लो आमचो. विलियम, काल आमी मुद्दाम हांगासर फोंड्या महालान येयले इलेक्शनाचे मोदी आमी BJPचो कॅन्डिडेट रितेश नायक हेकाय मेळ्ळे. तेजे कडेन 70-80 कार्यकर्ते आसले. केतना कडेन खूब कमी आसले कार्यकर्ते आनी काल तुमी दिश्टी पडोंक ना. एक्चुअली कितें आहा की आमी ऑलरेडी आमचो रावंड जाल्लो आहा. सो आमी आतां बुथार करता. सगळे बूथ आमचे प्रत्येक मनशाक आमी आमचे बुथार दिलाय. बूथ वायज आमी प्रत्येक बुथा वयल्यान आमी काम करता. सद्या म्हाजो बूथ आहा खडपान 4 बूथ आहा. सो आमी बुथा वयल्यान आमची बूथ मॅनेजमेंट केल्ली आहा. कित्याक आमी ऑलरेडी कार्यकर्ते घेवन आमचो रावंड आमी जाल्लो आसा. सो आमी बुथार प्रत्येक वोटरा कडेन कनेक्टिविटी करता. ती आमची हें आसा. सो आमी ऑलरेडी आमी हें केल्ली आहेत. सो आमी आतां फाल्यां आमी 23 तारखेर आमी नॉमिनेशन फॉर्म भरतले आमी आनी तेन्ना आमचो आसतलो. आनी राजेश वेरेकार तुमचो प्रमुख एक दावेदार आसलो हांगासर, तेणे सपोर्ट केला तेका. हय, राजेशान सपोर्ट ऑलरेडी डिक्लेअर केला आसतलो. आनी आयज तो स्वता आमचे फोंड्या वयर दुर्गाबाट भाटान तो आनी केतन भाटीकर आनी तेजी टीम फूल 40-50 भोंवताय कार्यकर्ते सकाळी भोंवताले. खंयच्या वाड्यार? दुर्गाबाट. सद्या खंय कंप्लिशन तुमी केलां? हाऊस टू हाऊस कॅम्पेनिंग हाऊस टू आमचो चालू आहा. सगळ्यांक आमी कंप्लीट केला फूल. फोंड्या फूल 45 बूथ आमच्या. 9 एप्रील रोजी हे मतदान. इतले दीस तुमकां पुरो जातले? पुरो अशे दीस आमकां कमी मेळ्ळे आमकां. पूण आमी पयलींच आमची ब्लॉक कमिटी आहा. पयलीं आमी काम चालू केल्लें आहा. आमचे BLA 1 आहा, आमचो BLA 2 आहा. प्रत्येक बुथाची आमचे बूथ मॅनेजमेंट आहा. सो आमचे काँग्रेस पार्टीचे कार्य पयलींच्यान काम चालू आहा. आमी प्रत्येक काम आमी बुथा वयल्यान करताले. सो ते आमकां इतलें डिफिकल्ट वचपाना कित्याक आमी ऑलरेडी आमची कमिटी आहा. सो ती कमिटी ऑलरेडी ऑन द फील्ड आहा. सो आमच्या अध्यक्षान आमी तोडकारान सांगलें की आमी एनी टायम रेडी आहा. अशें फोंड्यांत आमी फूल फोंड्या मतदारसंघान आमचे म्हणजे फूल गोंयभर आमची कमिटी आहा. सो आमी फोंड्या आमी भरपूर मुखार आहा. आमी फूल तयारीन आसलेले. लास्ट 6 म्हयने आमी तयारीत आहा इलेक्शनाक. म्हाका सांग, फोंडा म्युन्सिपालिटीन कितले टोटल वोट्स कितले आसा? फोंड्या म्युन्सिपालिटीन टोटल वोटींग एक 17,000 सुमार आहा. टोटल वोट्स दोनी वतीन आमकां 28,000 वोटींग आहा. पंचायत आनी म्युन्सिपालिटी 28,000. पयलीं कितले आसली? पयलीं 32 आसली, 32,000. आतां SIR लागून SIR आमचे 4,300 सुमार आमची डिलीट जाल्या. डिले जाला. आनी ते डिले जाल्यार तेजो परिणाम तुमकां जातलो, तिंका जातलो काय कोणाकूच जावचें ना? ना, परिणामचो आमी मॅनेज करत परिणाम जावपा ना. थोडी मात आमचे हें जाल्या पूण आमी मॅनेज करतले. तसो आमचो व्हडलो बसतली तुमकां काय ना ठोकर आमकां काय BJPक बसतले? ना, ठोकर आमकां दोगांय बसू शकता पूण आमी ती मॅनेज करतले. आमकां ती मातां चडशीं मातां जी डिलेड म्हणजे शिफ्टींग आसली नासली आनी थोडी आमी एक्सपायर बीन जाली, ती डिलेशन जावं नासली आनी थोडी आसा मातशी. आमी ते मॅनेज करतले. फिल्म एक म्हाका सांग की सदांच विधानसभेन जे ओपोजिशन आहा ते एकत्र झगडटा, पूण जेन्ना इलेक्शन येयलें म्हणटकूच खंय तरी हांगासर विघटन जाता आनी खास करून चित्र जिल्ल्याकूय फाटल्यान पळोवंक मेळ्ळें तुमकां.
तुम्ही पळयलां आसतलें जिल्लाकूय खंय तरी ओपोजिशन एके कडेन येवंक ना, खंय तरी फ्रेंडली मॅच करता. आनी हांगासर आतां सद्या बायपोल इलेक्शनाक तो गितेश नायक म्हणून येयला आपाचो. आप हे विरोधी जे तुमकां कितें फटको बसतलो हो दिसता? ना पळय फोण्या हो हांव पयलीं सांगता फोण्या हो काँग्रेसीचो बालकिल्लो. सो हांगसर फोण्या लोक काँग्रेस सोडून कोणाक मानना, पयलीं सावन ती खूब जाण. सो हेजो आपाचो आमकां व्हडलो फरक पडपाना. तो तितली जी मतां जी आहा म्हणटा पळय ती लास्ट टायम तांकां कितें 600 पडलेलीं तेजेर ते सकाळ येतले आयज. कित्याक काँग्रेस शिवाय लोक कोणाक मानना. आनी आतां फूल गोंयभर लोकांक कळोन येयलां की काँग्रेस शिवाय ऑप्शन ना, तो पर्याय म्हणटा नात. आनी ह्या फाटी म्हाका तर दिसता आयज आमी फूल 45 बूथ आमी कंप्लीट केले, फूल 45 कंप्लीट केले आमी. आनी बुतार वयता आसतना अशें दिसता आमकां की लोकांक जाय की सरकार चेंज जाल्लो, मनीस चेंज जाल्लो. त्या अनुसार आमकां अवश्य बदल मेळटलो. आनी हांव सदां म्हणटा वोट फॉर चेंज, वोट फॉर काँग्रेस. विलीम आनी एक तुका तूं एक ब्लॉक प्रेजिडेंट, तूं प्रामाणीक आसतात, ब्लॉक प्रेजिडेंट प्रमाण आसता, त्या हितून दुबाव कांय ना. पण एक आनी एक चित्र गोंयभर केलां 2017 सालान पयलें, 2022 पयलें की काँग्रेस जेन्ना एक फॅक्टरी कशी प्रोड्युशन करता, लोकूय तांकां सहकार्य करता आनी अचानक ते वयता. आनी हेजो परिणाम आतां हांगासरूय उलयता जे फोंडा हितून आहा. फाल्यां भाटीकर तुमी घेतला, इम्पोर्ट केलो ताका हांगासर, काँग्रेसीक बसयला. फाल्यां हो भाटीकार येवन तो दुसरे पार्टीक परत BJPक वयतलो अशी चर्चा जाता. तुमचें कशें पळयता तुमी? ना आमी जेन्ना पळयता आसतना आमी पार्टीच्या डिसिजनाचेर आसा. आमी पार्टीने कितें योग्य तो निर्णय घेतला. सो म्हाका दिसना की तो पार्टी सोडून वयतलो असो, की तेजे विचाराचेर तेजे हेजेर तो आमचे पार्टीर रावतलो. कित्याक 2022 तुवें पयलां आसतलें, चोत्राय केलां आसतली की लेखी एफिडेविटी घेतली, देवळांनी गेले, मस्जीद गेले आनी चर्चीन गेले, शपथी घेतल्यो आनी तरी आसतना 8 जाण तेवटेन गेले. हें लोकांक आजुनूय संशय येता हे पार्टीक दिवप काय ना दिवप. कित्याक हे हांगासर तुमी फॅक्टरी कशी प्रोड्यूस करता आनी तेवटेन वयता, लोकांचो विश्वास कसो संपादन करतले तुमी? ना पळय हें आतां तुवें म्हणलें तें सारकें की हेजे बरें हांव कांय म्हणूंक शकना की अशें जाल्लें आहा. तुवें म्हणलें लास्ट टायम 22 जाल्लें, शपथ घेतली, एफिडेविट घेतली. पूण आतां तुमी पळयात तुमी जे मनीस येवन गेल्ले ते मनीस कितले परत निवळून येयल्या. सो तेजो अनुभव जे आतां जे कोण वयतले म्हणटा पळय तांकां आसतलो आनी ते परत वचपाना. भाटीकाराचो पूर्ण 100% विश्वास? हय. एज जेन्ना हांव आतां ह्या इतलें हांव भाटेकारार भोंवता, भाटेकारार उलयतां आनी तेजी मनशां उलयता की म्हाका दिसता, म्हाका पार्टीनी म्हाका एश्युरन्स दिला एज अ ब्लॉक प्रेजिडेंट. म्हाजो पयलीं डावट आसलो, सो तो हांवें पयलीं क्लियर केला. आमी बसून उलयल्या. आतां एक मनीसपणान एक विश्वास, एक ट्रस्ट जाला की तो रावतलो अशें म्हाका दिसता. खात्री आसा? म्हाका खात्री आहा की तो रावतलो. तुमी लोकांक दिलासो दिवंक शकता? हय. एज अ ब्लॉक प्रेजिडेंट, एज अ लॉयल टू द काँग्रेस, हांव लोकांक खात्री दिवंक सोदतां की तो मनीस वचपाना. तो एकदम बरो विचाराचो आसा आनी तेजें एक विजन आहा. आनी हांव लोकांक कळोवन दिता, कळकळीत विनंती करता की ताका एक चान्स दिवचो, की तो प्रत्येक हेजेर फिल्डार, ग्रावंडार लोकां कडेन वयर पावता, धांवता, लोकांचे फोन घेता, लोकांक हें करता. सो लोकांक जो म्हाका पयलीं डावट आसलेलो आसा तो ताका टच आहा आनी म्हाका दिसता तो वचपाचो ना. आनी हांव तुका खात्री अवश्य खात्री सांगता तो वचपाचो ना. वा तो लोकांक गैरसमज घेवचो न्हू. कित्याक मनीस उलयता आसतना मनशाची कनेक्टिविटी कळटा, विश्वास, ट्रस्ट. आनी आतां कितें म्हणटा तें आमी एक विश्वासान वचपाचें. आनी आतां लोकांक कळोन येयलां की काँग्रेस शिवाय पर्याय ना. आनी ताकाय बीन खबर आहा की काँग्रेस शिवाय ना, कित्याक ताका पार्टीन दुसरी पार्टीनी बीन तेजो घात केल्लो आहा. तो इतलें काम करता. सो ताका आमचे विश्वास आहा. तो असो लोकांक सांगता की आपल्याक कोण नासतना काँग्रेस पार्टीन आपणाक हात दिलो आनी तो आपूण शपथ घेवन सांगता की आपूण काँग्रेसीचो घात करपाना. फुडलीं वचन तेणें दिलें. 20 वर्सां आपूण काँग्रेसीक रावतलो अशें म्हणलें ताणें. 20 वर्सां तेणें म्हाका विश्वास दिला आनी म्हाका अवश्य विश्वास आसा तो रावतलो. आनी लोकांकूय सांगता एज अ लॉयलिस्ट हांव काँग्रेसमॅन, तुमी विश्वास दवरून ताका एक चान्स दिवचो, एक चान्स दिवचो आनी तो आमकां कितें तरी करून दाखयतलो. एक विचारता, आतां नॉमिनेशन फॉर्म केन्ना भरता? आमी फाल्यां सोमारा 23 तारखेर आमी 11 सुमार आमी फॉर्म भरतले. आमी तेजे कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक कळकीत केलां की आमी फोण्या तिस्कार आग्यार ग्रावंडार थंय एकठांय येवपाचें. थंयच्यान आमी वॉकिंग आमी मामलेदारान वयतले आनी आमचे हे नॉमिनेशन फॉर्माक आमचो गोवाचो प्रभारी, एसीचो मेंबर माणिकराव ठाकरेजी येवपाचे आहा. तशेंच आमची सेक्रेटरी अंजली मॅडम निंबाळकर, आमचे LOP येतले रुई आल्लमांव, आमचे अध्यक्ष अमित पाटकर येतलो, आमचो MP विरतो फेर्नांडीस, मागीर युरी आल्लमांव म्हणलो, मागीर आमचे आमदार येतले, प्लस आमचो लोकल लिडर राजेश वेरेकर तोय आसतलो, ब्लॉक प्रेजिडेंट हांव आहा, डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट आमचे साऊथ गोवाचे सावी डी सिल्वा, नॉर्थाचो विरेन शिरोडकर आनी आमची पुराय काँग्रेस ब्लॉक आनी कमिटी
येतली प्लस आमचे कार्यकर्ते आसतले. या आनीक विलियम तुका एक विचारता की सदां ओपोजिशन हें करताले की बाकीचे जे फाटल्या एका आर्जीन पासून हांगा खूब मतां घेतली फाटल्या एका आतां ते एक म्हणटा हांगासर आरजी जावं आप सोड आप गेलो आपलो कॅन्डिडेट दवरला ते वटेन. दुसरो म्हणल्यार काँग्रेस ही आमचे गोवा फॉवर्ड आसा, आरजी आसा आनी खंयची उरल्या गोवा फॉर्ड गोवा तेंचो सपोर्ट कसो कितें मेळटा तुमकां? आमकां गोवा फॉर्ड सपोर्ट आसा आमकां, कित्याक व्हडली आमची प्रिपोल अलायन्स आहा गोवा फॉर्डा कडेन, सो तेंचो आमचो अवश्य सपोर्ट आसा. दुसरी म्हणटा आरजी, सो आरजीचे लोकूय आमचे बरोबर आसा. तेणी सांगलां आमकां की ते कॅन्डिडेट घालपाना आनी ते आमकां सपोर्ट करतले. डायरेक्ट सांगला कोणी दिला वचन? म्हणजे तेंचे कार्यकर्त्यांनी दिला. लिडरांनी कोणी दिवंक ना? लिडरांनी सद्या म्हाजे लिडरांची कॉन्टॅक्ट जावना, पूण तेंचे कार्यकर्ते आमचे बरोबर आसा. सुप्रिमो तेंचो ना तेजे कडेन म्हाजे कॉन्टॅक्ट जावना. पार्टी बिटीक कितें केला सद्या पार्टी कडेन अजून आमी कमिटी काडलेली आहा, पार्टी उलोवप जाता आहा तेंचे, पूण तेंची कॅन्डिडेट घालना. गोवा फॉर्डाचो आजून आमी खंय तरी हे पळयल्लो व्हिडियो पळयल्लो की तुमी काँग्रेसान ताका कितें म्हटलें म्हणून येलोपीन कितें म्हटलें आनी तो दुखावला. तो म्हणटा आपूण बेश्टोच येवन हांगासर म्हाका जर आपणाक म्हणटा अशें जाल्यार आपूण हांगासर येवन हेजो परिणाम कितें जातलो दिसता? ना तशें आमचें कांय जावना, कांय जावना. म्हाका तरी दिसता तशें कांय अप्रोच केला परत अप्रोच केला तशें कांय जावना. मातशें कितें तरी मातशें वयर सकयल जाल्लें, पूण तें मिडिया मार्फतान तें मातशें चड जालां, पूण तशें कांय जावना. तसो तो आमचे बरोबर. फाल्यां नॉमिनेशन फायलीक ते आरजी जावं गोवा फॉर्ड येतले कोण तरी? हय म्हाका आसा दिसता कमिटी मेळ्ळा कितें फाल्यां येतले लिडर येतले म्हूण म्हाका येतले आनी प्रचाराकूय येतले. प्रचाराक येतले. दुसरें म्हणल्यार तुमचे कडेन आतां जी हें आसा ती कोणा कडेन फायट आसा कशें दिसता? त्रिकोणी फायट काय ना आमची फायट फक्त बीजेपी कडेन. आनी हेजे कडेन कांय ना? ना तेंचे कडेन कांय ना. आम आदमीचे आमचे कडेन तशें म्हाका दिसता की आम आदमीचे सद्या कांयच ना. ते जी लास्ट जी आमची मतां जी हाडले पळय ती सुद्दां ते काडपाना. ते भितर कॉन्टेस्ट करपाचें कारण कितें आसतलें तें तुमकां खबर आसतली न्हू. तुमी सांगा न्हू. ना तें म्हाका दिसता ते तेंचे कितें तरी आसतलें. ते बीजेपीक सपोर्ट करता? अवश्य करता ते बीजेपी सपोर्ट करता. बी टीम अशी बी टीम म्हणूं शकता हांव म्हणटा. कित्याक सगळे लोक म्हणटा की सगळे युनायटेड येवपा जाय आनी सगळे ते येयले ते येवना, म्हणजे हांव म्हणूं शकता ती एक बी टीम आसूं शकता. कितले वोट्स तुमकां? तेंचे हांगासर कांयच ना. लास्ट टायम ते सामके 620 वोट पडलेले, तेंचे कांयच ना. सो ते कित्याक रावता? विलियम आनी कितें जाता कित्याक रवी नायक म्हणल्यार हें जालो आनी तेजो हें परिणाम आनी तेजी लिगसी लोक खूब मानताले. एक भंडारी समाजाचो नेता आनी हांगासर भंडारी समाजाचो मेजर वोट्स आसा. कामूय तेणें केलां हांगासर. तें श्रेय रितेशाक मेळटलें अशें दिसता? ना रवी नायक हो मनीस बरो आसलो, एकदम लोकांचो कामां करतालो तो लोकांक पावतालो बीन. प्रत्यक्ष हांवें तेजे बरोबर काम केल्लें आहा, सो तेजे बद्दल लिडरशिपा बद्दल आनी तेजी क्वॉलिटी बद्दल दुबाव करूं शकना. हांव ताका सल्यूट करता. तेजे हातून हांवें खूब काम केल्लें आहा आनी तो पावला बी म्हाका भरपूर काम पावला बीन. फक्त पार्टीन तो चेंज जालो म्हणून आमकां मातशें दुखवलें, पूण तेजे भुरग्यां बरोबर आमचें कांय येना न्हू. तेजी जे काम आहा तेजें जे हें आसा आनी जे मरोन ताका एक हें मेळ्ळ्या, सिंपती मेळ्ळ्या, ती सिंपतीचो फायदो रितेशाक चल्याक जातलो अशें दिसता? ना म्हाका दिसना. जावचें ना? ना जावचें ना. म्हाका दिसता ताका जावपाना तो फायदो. आतां एक 6 म्हयने दवरल्या. तुमचो मेजर मुद्दो कितें आसा लडपाचो ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून, पोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी? पोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे आमकां परत आमकां सीट हाडपा जाय काँग्रेसीचो, आनी आमी दाखोवन दिता की 27 आमी काँग्रेस सरकार करतले. आमचो एजंडा आसा. हांगच्यान आमी स्टार्ट करतले, फोंडेच्यान काँग्रेसीचो स्टार्ट करतले. आमी 27 आमी काँग्रेस हाडटले. हो आमचो एजंडा मुद्दो. आनी विलियम तुका विचारता आतां एक 8 म्हयने कितें उरल्या, फुडल्या एप्रील मे पर्यंत जातलें इलेक्शन 2027चे, बरोबर न्हू? आतां तुमचो भाटीकार जर निवडून येयलो जाल्यार फुडलें सीट कशें कितें ह्या एका कॉन्स्टिट्युएन्सीक? पळय फुडले सीट म्हाजी मता प्रमाणे आतां जो येतलो तोच मुखार उरतलो अशें लोकांची म्हणणी आहा. कोण आतां निवडून येता ते आसा तोच मुखारलो इलेक्शन व्हरतलो अशें म्हणटा. आमी आयज म्हणटा कितें आयज जो कॅन्डिडेट येता तो फुडल्या 27 सरकारा आसतलो, सरकार काँग्रेस करतले अशें म्हाजी कॅल्क्युलेशन दिसता. कॅल्क्युलेशन कितली मतां अशी लीड आसा हें दिसता तुका? आमी
एज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हाजी कॅल्क्युलेशन प्रमाणे आमी तुमी लास्ट फायनल हेजी पयलें ZPची हेजी पळयलें जाल्यार आमी 12 ते 13,000 मतां काडटा. 12 ते 13,000 13,000 लीड कितले मेळटले? लीड आमी 2-3,000 लीड 3,000. लोकांचे सध्या तुमी घरोघरी वयता, कितें मुद्दे लोक म्हणटा सध्या? लोक मुद्दे मांडटा की तुमचो कॅन्डिडेट बरो आहा, लोकांक लागून काम करता, एक ताका चान्स दिवया. आनी आमी चान्स दिता म्हणटा ताका, कितें करतले, कित्याक येणाऱ्या काळान खूब बदल जावपा जाय अशे लोकांचे विचार आहा. विचार आसा. आनी लोक अशें करून दाखयतले, लोक सिग्नलां करता आमकां, तुमी भिवो नाका, आमी आसा. येस, थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा. गोवा रिपब्लीक 24 तास देव बरें. एक्सक्लुझिव्ह श्रीकृष्ण आड्डणकर, फोंडा. थँक्यू. येस.